Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. जे एनवायरमेंटा खातीर घातक आसा, जे गोंयच्या लोकां खातीर घातक आसा, गोंयच्या लोकांच्या हेल्था खातीर घातक आसा, अशा प्रकल्पांक आजुनूय लोक विरोध करता आसतना हो TCP amendment act हाडपाचें कारण कितें? आनी त्या TCP amendment एक्टान आमी जर पळोवंक वचत जाल्यार तांच्यो ज्यो ते जे करपाक सोदता गव्हर्मेंट, तातूंत आमची शेतां काबार करपाक उठलेले आसा. जे नवे TCP amendment एक्टान आमी पळयत जाल्यार जे एग्रीकल्चर झोन आसा A1 आनी A2, तातूंत फक्त एग्रीकल्चर एक्टिविटी करपाची परवानगी आसलेली आजून पासून. तातूंत ते खंय तरी फिल्म सिटी, मागीर तातूंत नवे नवे जे फिल्म स्टुडियो आसा, तातूंत गोल्फ कोर्स, हे सगळें हाडपाचें एमेंडमेंट एक्टान बरयल्लें आसा. हे प्रकल्प येयल्या नंतर आमी पळयता की आज गोंयांत जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, ह्या प्रकल्पाक आमकां खबर आसा की हे प्रकल्प येयल्या नंतर तांकां खुबशी इलेक्ट्रिसिटी लागतली, तांकां उदक लागतलें, वेगळे वेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर लागतलें. पूण मेन म्हणजे ती इलेक्ट्रिसिटी आनी उदक. आज आमच्या गोंयकारांकूच जी घरान इलेक्ट्रिसिटी मेळपाक त्रास जाता, जी इलेक्ट्रिसिटी गव्हर्मेंट मान्य करता की आज इलेक्ट्रिकल जे कन्जम्पशन गोंयचें आसा आनी आमकां जे पावर येता तो मॅच जायना. आमी गोवा TMC तर्फे ह्या एमेंडमेंट एक्टाक विरोध करता, संपूर्ण विरोध करता आनी ह्या एमेंडमेंटाच्या विरोधान आमी प्रत्येक गोंयकारा बरोबर ठामपणे उबे रावतले. आमच्या गोंयांत जितक्यो पंचायती आसा तांकां एक विनंती करपाक सोदता की तुमी ह्या गोश्टीचेर खंय तरी तुमी विचार करा. एक पंचायतीन तुमी तुमकां जाता जाल्यार कितें रेजोल्युशन घेवन ह्या TCP amendment एक्टाक विरोध करपाचो तुमी एक खंय तरी निर्णय घेया.